स्वास, घाम, रक्त दिवन ताणें तुका वाडयला. मोडटा जी मूर्त तूं, तिणेंच तुका घडयला. बापूय. भुरग्यांक हाताक धरून मायेन वाडयल्ले दर एका आवय बापायक जाणटेपणान त्याच हाताचो आदार जाय पडटा. मात कांय वेळार हेच हात दुख्ख आनी वेदना दितात. बेताळभाटी असोच एक प्रकार घडलो. 85 वर्सां पिरायेच्या जाणट्या बापायक पुतान आनी सुनेन खर मारपेट केल्या. व्हिडिओ पळयल्यार कोणाकूय तिडक घेवपाची. बोट बोट घालून वता म्हूण तूं गेला, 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 गेला. तुका मुताय वास येता. आम तुगे गुवा हे रोग दिता आनी आमकां हें करता. आम आम भात खायना. ह्या जाणटेल्याची एक धूव लंडन रावता. आपल्या बापायक जावपी त्रास पळोवन त्या धुवेन लंडनच्यान इमेला वरवीं कागाळ दाखल केली. कोलवा पुलिशेन दुबावित्या आड गुन्यांव नोंद केला. आर्या, हांव बेतलबाती गांवचें. हांव सद्या लंडना आहा. सो होच डॅडीगे विडियो व्हायरल जालो तो मुगे डॅडी आनी तेका डॅडी मारता तो मुजो भाव आनी तेका मारता ती तेजी बायल. रातीचे कॅमरा ऑन जाताय आनी दिसा सगळे कॅमरा बंद आहाय. सो म्हाका जायते लोकांनी सांगिलें, मातशें कॅमराचें नदर बी मारया हांव म्हूण, कळ्ळें न्हू. आमकां घरा आवाज येता. एक आनी दोन लोकांनी सांगलो ना, जायत्या लोकांनी सांगिलां. तेंच्यान म्हाका डायरेक्ट सांगो जातालें आपणाको आपणाको आनी जायना चोवपा तेका, डॅडी तूं कितें कोर आनी कितें कोर, नेक्स्ट स्टेप घेवपा जातालो. बरो भाशेन जातालो. तुमी तेका हात लावपा जायना आनी मुकोडे जायना तो आनी आनी मुको वर्ड्स नाय सांगपा. So I need justice for my dad. मजगती, ह्या प्रकरणाचो व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ पळोवन कुंकळेच्या आदल्या कावन्सिलरान घडणुकेचें लोकेशन सोदून काडून कोलवा पुलिसांक कागाळ दाखल केली. हांव कुंकळेचो म्हणटकीर हांव कुंकळ पुलीस स्टेशनार गेलो आनी हांवें, आमगे डायगो आहलो पी I, आनी हांवें ताका सांगिल्लें, अमके भाशेन वचो यो. तो म्हणलो लागलो, there is no any proper address. मागीर तूं म्हणून मातशें हेजे वयल्यान फायंड आवट कर. मागीर कडेन जुपकन आनी एक दोग तीग आमगे फ्रेंडा म्हणल्यार by the evening I got the message saying that it was from Betalbatim. उपरांत म्हाका पी I हेणें सांगिल्लें, तूं वचा न्ही, that is तें पोटा कोलवा हितून ज्युडिशियल. हय. म्हणटकीर हांव कडेन रोकडो हांव हिंगा, काल हांव रोकडो हिंगा पुलीस स्टेशनार हांवें तेजेर एफ I R केलें, बरयलें, कंप्लेन दिलें. We have demanded that this house is belongs to the father. Father is not going in any old age home. तो खंयचेच ओल्ड एज घरांत वचपाना. तेजें घर तें तेका द्रेत आहा. ते घरांत रावपाक वयतली भायर ती तेरेझीन आनी इजिदोर. घराचें नांव देखून बापायचें नांव ना, father's name. So we have told PSI Bhagat that this is the demand. We have given time limit. एक म्हयन्याचो टायम दितात. पुलिसांनी सांगलां, कायद्यान तेजें घर, तो त्या घरांत येतलो आनी तो घरांत रावतलो. Bureau report, prudent.